Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Prasad Gaonkar जो उलयता पळय न्ही आय आय टीचेर, म्हाका दिसता प्रसाद गांवकार ते जमनीची डिलां करूंक भोंवतालो. ताका सारकें खबर ना. ते जागेचें डील करूंक तो भोंवतालो. तें खंय तरी सेटींग सारकें जालें ना तेजें, म्हणून पयलीं जागा दिना म्हटली. आमी सांग्या वयल्यान आय I T सत्तरीन हाडचेच नासले. सरकारान डिसायड केल्या, थंयच दितले आसले. जो मद्दी जागा आशिल्ली, म्हणजे ती बी गव्हर्मेंट विकत घेवपाक तयार आसली, पूण हेजें सेटींग सारकें जालें ना म्हणून म्हाका दिसता पयलीं ती सरकाराक दिवपाक केली ना. सांग्यार जागाच जर दिवपाक क्लियर नासलें टायटल जाल्यार थंय करतले तरी कशें? म्हणुनूच शिफ्ट केली. म्हणून तो जो सांगता पळय न्ही, ते तेजें सेटींग खंय तरी सारकें जालो. तो सांगतालो जमीन विकत घेया, मागीर तेजें कितें तरी आसतलें भितर बीन, तसो कितें तरी विशय आसूंक जायो असो म्हाजो अंदाज. आं, तो म्हाका एक सांग, सरकाराक जर 10 लाख जागा विकत घेवन आनी ती बी आयच्या रेटीन एक्वायर्ड करून, म्हणजे कमीत कमी रेट जरी आमी म्हटलो जाल्यार 3 आनी 4 हजारान, is it affordable? आनी सरकाराची जेन्ना फ्री ऑफ कॉस्ट जागा खंय एवेलेबल आहा, थंयसरूच सरकार पळयतलें. शेवटी आमकां जागा ताका फुकट दिवपाक जाय. आय I T कडल्यान आमी विकत घेवन पयशे दिवचे नासले न्ही रे. कितें मेळटलें आसलें पळय, तें मेळना जालां पळय न्ही रे, म्हणून आतां उलोवपाक लागला आनी कांय ना. बीजेपीच्या दामून पत्रकार परिशद घेतली. प्रसाद खंय लोकांक पिशे करता. आयआयटीच्या संदर्भात तांणी काल केल्लें वक्तव्य हें खरें म्हणल्यार लोकांची दिशाभूल आनी तशें सरकाराकय चुकीच्या पद्दतीन ताणें तें दाखयल्लें आसा. आपल्या मतदारसंघात आपली निष्क्रियता, आपूण कितलो कमी पडला हें लिपोवपा खातीर आपण आतां सांग्यार खातीर जागो अवेलेबल आसा ती सांग्यार हाडची बीन म्हणटा. तुमकां काडून उडयलें म्हणून तुमी जेन्ना पळय नाटकां करताले सगळे, चोरयो, ते लँड कन्वर्शनां आनी कितें, काडून उडयलें म्हणून आतां हें आयलें. तुमचे तांबडे दिव्याच्यो गाडयो गेल्यो म्हणून आतां तुमकां सरकार वायट दिसलो. आनी लोकांनी हातूंत भितर व्हांवून वचचें न्ही, ह्या दिशाभूल जाल्ले जावचें न्ही सर. पब्लीक प्रकल्पाच्या जमनीवयल्यान आमदारांचे सेटिंगाचेर आतां राजकी फण्ण मारप सुरू जाला. विजयान सरकाराक बरोच तासला. की हो सरकार सेटिंगाचो आनी सेटिंगां करून एक गोंय व्हरून विकूंक सोदतात. Goa is on a fast track sale in 2020 because of settings done by the people in power and by those who support the people in power. This is what the Chief Minister has actually admitted. Now the ball is in the court of the Sanguem MLA to come out and clearly state what are the facts of the matter and show whether he has the self respect with which the people of Sanguem got him elected as an independent MLA. हाजे पयलीं ताणें दाखयलेलें आहा आनी म्हाका दिसता आतां ताजेर टायम आयिल्लो आहा की ताणें हाजेर क्लॅरिफाय करून लोकांक सांगूंक जाय बेगींतल्या बेगीन खरी वस्तुस्थिती कितें आहा ती. कुडचडेचो मंत्री आमदार काब्रालाचो सांग्यार आयआयटी प्रस्तावाक तेंको. फूल सपोर्ट की थंय आय I T येवपाक जाय आनी लोकांक जे आसा, म्हणजे not by bringing from there and there. If the honourable CM decide that ते जाग्यार नाका वो कितें आसा आनी प्रसाद बाबा म्हणटा की ह्या जाग्यार दिता, so because it is next to my constituency, of course my full support will be there for him, no problem. 2014न केंद्र सरकारान गोंयाक आयआयटी अलॉट केल्ली. तेन्नाच्यान ती फार्मागुडी जीईसीन चलता. काणकोणा सांग्यार आवाज जाल्या उपरांत ती सत्तरीन पावल्या. थंयूय लोकांक ती नाका. मात आयआयटी थंयच म्हूण सरकार आनी आमदार तेमांक पेटल्यात. लोक आनी सरकाराच्या तेमान आयआयटी सध्या हुमकळ्या. Bureau report, prudent.